सध्या बोंडवेल ह्या विशयाचेर सांताक्रूज गाजता. आमी पळयलें बोंडवेल हे तळें जें सांताक्रुजान आसा आनी तें वाटावपा खातीर सगळे सांताक्रुजकार एकठांय जाल्ले आसा. आतां हे तळ्याचे अरावंड जो डेवलपमेंट येता, ज्यो बिल्डिंगो येता, ताका लागून तळें हांगा उरचें ना असो भंय आसा. आतां हो भंय खरोय बी 2016 पयलें हें तळें हांगा सुकलेलें आनी ताका लागून अशें म्हणटा की ह्युमन इंटरवेन्शनाक लागून सुकलेलें. आतां हो तळें वाचोवपा खातीर कांय जाण जे वावुरता तातूंत प्रामुख्यान आसा डॉमनीक इनासियो डॉमनीक पेरेरा, सोशल वर्कर आनी आदित्य परोळेकर. सो आमी म्हटलें की ताका तळें आमी बरयता खूब फावटी बोंडवेल बोंडवेल म्हणून, पूण बोंडवेल कशें दिसता तें दाखोवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा. सो डॉमनीक आमकां बोंडवेला व्हरतलो. बोंडवेल हे तळें वॉट आय नो इज 1900 पोर्तुगीजांनी बांदलें विथ एसोसिएशन फ्रॉम कालापूर कम्युनिदाद. येस. सांग फुडें मागीर ते आमचे गांवकारांनी ते कितें म्हणटाले आदले मरे ते जेन्ना ते काम करता न्हू एका घरांतलो एकलो मनीस येवंक जाय आसलो हिंगा काम करपाक. कंपल्सरी ते स्लोप बांदता तेन्ना तो आनी लोक मागीर थिंगा कितें बेल जाताली हूंय बेल जाता तेन्ना आपण एका घरांतलो लोक हिंगा येवन ते एकटो मनीस तरी कंट्रिब्यूट करपा जाय म्हणून. हय आतां जाणटे सांगता ते भाशेन आमकां खबर ना त्या टायमाचे तो हे सांगता ते पळय बांदप तें पळय कशें तें. ओके. सो हे बोंडवेल तळें आनी हे कालापूर कम्युनिदाद पोर्तुगीजांनी बांदलें. मागीर ताका एक म्हाका दिसता बारीकसो डॅम घातलेलो आनी त्या डॅमानसून उदक इरिगेशना खातीर वापरताले. सारकें तें कितें आमकां हें उदक सारकें 4 पिलर आहा न्हू 4 पिलरां कडेन पासून तें उदक पावता आमकां हें. ओके. ही थिंगा कॉर्नराक एक चाळी आहा म्हणजे एक लॉकिंग सिस्टम आहा तेका त्या टायमार केलेलें. थिंगा तें बुडोवन तें भितर वचोन तें चोडचें पडटा चाळी तेका. ते थंय खंय ते तो एक बारीक डॅम बांदला म्हणटा ते. ही थिंगा कॉर्नराक. आनी मागीर आतां लेटली WRDन ते लॉक मोडलेले म्हणून मागीर एक 2-3 वर्सां आदीं पयलीं मागीर हें केलां तेका थिंगा एक चाळी भायर दवरली आतां. एक्चुअल चाळी आसा. हय तें बुडोवन वयचें पडटा मरे भितर तेका गेट आसता आनी थिंगा तो ड्रायव्हर बाडून तेका हें करचें पडटा तें. ती चावी उगडची पडटा. हय चावी उगडची ताका लागून मागीर उदक सुट्टा अशें आसा कितें. हय तो हें मागीर तें मागीर ड्रेन जाता उदक. तें ड्रेन खंय जाता तें मागीर हेका वयता तें उदक आमच्या आयंगोणा कोत्ता न्हू त्या आयंगोणाक यूज जातालें तें. आनी आतां सद्याक तें मातसो हाडल्या दिसांनी त्या टेनंटांचो मातसो डिस्प्यूट चलता हिंगा आनी ते हेका लागून तेका लागून मातशें भानगडी चलताल्यो हिंगा. पूण एनीवे वॉटर सगळ्यांचें न्हू उदक सगळ्यांचें. आतां कितें आमकां बेनिफीट जाता कितें उदक आतां जित्ता आसतना सरावंडींग ज्यो विलेजीस आमचे गांव आहा न्हू थिंगा बांयो बऱ्यो आसता बऱ्यो बसता बांयो थिंगा. ओके. हे उदक जिल्लें की हें उदक हें बांदूनय तेन्नाच पोर्तुगीज टायमार काडलेलें की आतां केलें? हें सगळें पोर्तुगीज मरे. हे सगळें पोर्तुगीज टायमार. आमी थिंगासान हे आमचे आतां 40 वर्सांची खबर सांगता तुका हांगा बसया मातशें. आमी मरे आमी थिंगा शेत आहा हेजे सायडीक शेत आहा थिंगा माजलाकाचो होंडो म्हणून आहा एक. कसलो? माजलाक म्हणटा आमी तेका. हय आदित्य बस. ओके मातशें. ओके. थिंगा माजलाकाचो होंडो आहा हें जावन मरे थिंगा होंडो जावन शेत. आमी कशें येताले तिन्नासान वाट आहल्यो ही येवपाक ते होंड्यानसान येवपाक हिंगा सान वयर येताले आनी आमी अशें धाकट्यासान अशें देंवताले हिंगा हात सकयल लावन. हिंगा आमकां चड भिरांत दिसताली ही सारकी देंवपाक तेन्ना स्लोप. ओके. म्हाका उगडास आनी थिंगा मागीर एप्रील मे आनी थिंगा मोदें न्हू 2 कडेन झोरी आसल्यो आनी हिंगा शेतां भायर वयतालो लोक. ओके. शेतां भायर वयताले आनी थिंगा मोदें 2 कडेन झोरी आसल्यो मागीर थिंगा आमी झोरीर न्हाताले. हांगा हिंगा न्हाताले थिंगा मुखार. मागीर तें खूब वर्सां तें उदक कितें सावयेचें कितें प्रॉब्लम जालें आनी उदक उरलें तें मागीर आमी येवंकूच ना आनी खूब टायम जालो. खूब टायम म्हणजे 40 वर्सां गेलीं आतां. सारकें. अजून लोक येता हांगा न्हावपा बी? ना लोक न्हावपाक येयना आतां हिंगा. पूण तुका सांगलें न्हू मातसो टेनंटाचो डिस्प्यूट आहा ते मातशें प्रॉब्लम करता. पूण आतां तें ओके जाल्या
पहिले ते मातशे त्रास कोत्ताले पूण आतां ओके जाल्या ते कितें सो कितें दीस इज मॅन मेड लेक, दिस इज मनशांनी केल्लो तळें हें. हें मनशांनी केल्लें तो हें. तेका म्हाका दिसता तेका 2 तरेन हें आतां, एक पेरेनियल झरे आसा हय आनी दुसरें पावसाचें उदकूय सांठोवन उरता. हय कितें जालें लास्ट 2 वर्सां पयलीं ते कोणें थिंगा साई सोडलेली ती हां कोणें मिसचिफ केलेली आनी तें आख्खें खाली जालेलें हय. 2-3 वर्सां पयलीं 2016 तेन्ना खाली जालेलें रिकॉर्डा प्रमाणे 2016, दॅट्स ऑलमोस्ट 10 years ना, दोन म्हणटा ते 10 years बॅक हें सगळें खाली जाल्लें. ना 10 years back न्हू दीस वॉज इन 22 हें खाली जालेलें आनी कोणें साई ती हें केलेलें मरे तें उदक सगळें गेलेलें पूण जेन्ना तें लॉक पोत्तून घातलें थिंगा साई WRDन फिक्स केली पोत्तून उदक भरलें हिंगा. दॅट वॉज नॉट इवन इन रेनी सिजन आं. म्हणजे इतले तेका एक्टीव झरे आहा असं जालें ना. हय झरे आहा तेका आनी प्लस उदकाचो फ्लो तेका पावसान सावन चारूय सायडीच्यान तो आमचो तोच फायट चलता न्हू आतां गव्हर्मेंटा सध्या बोंडवेल लेकार आयला हेजें कारण अशें आसा की सध्या बोंडवेल लेकाची झगडी चल्ल्या, बोंडवेल लेक वाचोवपाक झगडी चल्लेली आसा आनी तातूंत डॉमिनीक बी म्हणटा की दीस इज अ वेटलँड, दीस इज ऑलरेडी डिक्लेअर्ड एज अ वेटलँड. वेटलँड इन 22 लायक आमचो एकलो आतूर आहा, आतूर ही कुड नॉट कम नाव बट तो मेन तेन्ना तेणें तो आतूर इज अ सोशल वर्कर. या आतूर इज अ सोशल वर्कर. तो ही हॅड टेकन अप दीस फर्स्ट देन इन 16 वी फायल्ड अ पिटिशन इन द हायकोर्ट आनी त्या हायकोर्टान 10 वर्सां आमकां स्टे मेवली. 200 ऑल द सायड 200 आमकां इंटिरियम रिलीफूय आसली पूण ऑगस्टान लास्ट ऑगस्टान आमकां ती हें डिस्पोज जाली केस ती. तो आमचो आतां कितें मागणी आहा की जे तुमी तेणी मार्क केलां हें कितें बफर झोन इज 50 meters एवरीवेर. ओके 50 meters इज कॉमन फॉर ऑल द वेटलँड 25 वेटलँड्स बाय डिफॉल्ट. या इट इज 50 meters but the zone of influence like you know the zone in influence कोहें उदक येता वी आर आस्किंग द गव्हर्मेंट बिकॉज तेणी जो सर्वे केलोलो तेन्ना ते सारकें नासलें. ओके आतूर मागीर आमचें एल्सा आहा तें एल्सान तें हितून आहा ती दे इंटू दीस ओन्ली बायोडायवर्सिटी. तो तितून ती म्हणटा हें सारकें जावंक ना. तो आनी जो झोन आहा तो आमकां रिसर्वे करा आनी थिंगा आमकां बाय रिलायबल सोर्सीसूय अशें घोमलेलें आहा. जेन्ना ते NIOन सर्वे केलोलो हिंगा टू डिक्लेअर बिफोर डिक्लेअरिंग द वेटलँड इन 22 it is come to our knowledge that they have suggested 50 hectares. 50 hectares is around 5 lakh of the surrounding area to be in the zone of influence. आतां म्हाका एक सांग, हेज्या अरावंड आय थिंक श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम खंयच्या वटेन पडलें? श्यामाप्रसाद हिंगा पडलो, हेवटेन वयल्या वटेन पडलो. ते गोवा युनिवर्सिटी. आतां कॉमन गोवा युनिवर्सिटी, दॅट इज गोवा युनिवर्सिटी फाटल्यान दिसता ती. सो लोकांक समज पळोवपाचें आसत आमी ह्या उदका कडेन या केल्यार बरें दिसता पूण हळू हळू पडल्या बी जाल्यार उदक एक्चुअली वयर म्हटल्यार भरता. उदक हिंगा सांग आदित्य कितें सांगतालो. आदित्य सो उदक एक्चुअली कशें आहा, द वॉटर लेवल रायजेस टील द टॉप पॉयंट. सो देर इज लायक थंय पर्यंत उदक भरता आनी हय पावसान वयर म्हटल्यार उदक भरता. मेन जी गेट म्हटल्यार देर इज वन आउटलेट विच इज इन बिटवीन ओवर हियर. सो दॅट आउटलेट गोज फ्रॉम हियर ऑन द अदर सायड ऑफ दीस होल रिटेनिंग वॉल दॅट दे हॅव बिल्ट इज दॅट स्मॉल आउटलेट. तेजे थंय एक गेट कशी केल्ली आहा बरी तेंच्यांनी आनी सगळे थंयच्यान सिस्टमॅटीक ते कंट्रोलिंग जाता की बाबा ऑन सोडपाचें. इफ इट हॅज रीच द हायेस्ट पॉयंट ओवरफ्लो जावपाचे चान्सीस आसा जाल्यार देन इट इज लेफ्ट आउट. तशें इट इज लायक दॅट अरेंजमेंट इज डन प्रॉपरली ओवर देर. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. Yes. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa. ओके सो हांगच्यान आमी समज पळयलें न्ही डॉमिनीक जाल्यार पेंदेस ओके अदे आसा ती गोवा युनिवर्सिटी, प्रॉपर्टी. हांगा आसा ती श्यामाप्रसाद मुखर्जी
आणि तुमची सध्याची बिल्डींग येता आणि जाका लागून हे सायडीच्यान लेफ्टाक ती अशें आहा न्हू अशें अशें आहा गॅप आहा ते सारकें ह्या गॅपान वयर वयर आहा वयर सो आतां ह्या लेकार जर येतलो न्ही हय जाल्यार कितले जागे आसा येवटेन येवपा एक मेळटा हे सायडीच्यान आहा एक ते सायडीच्यान पूण देंवपाक फकत होच जागो आहा हां टू कम टू दीस पॉयंट दिस इज द ओनली वे टू कम उदकाक टच जावपाक होच जागो आसा हे सायडीच्यान वाटा उरल्यान सगळे ते सायडीच्यान जायना येवपाक आनी आतां पळोवन गेल्यार रुपेश साहेब ग्रीन आहा सगळें बरें दिसता पळय हय हेंच आमकां आमचें हितू कितें आहा हेंच जें आहा न्हू हें प्रोटेक्ट करपाक फ्युचर जनरेशनाक हें कित्याक हेच्या मुखार म्हाका दिसना कित्याक हिंगा आतां हें चलतात परमणे आतां सद्याक तर तेजें स्टे मेवलें आमकां TCPन एबियन्सान दवरलां ते आमी आतां 10 वर्सांनी आमी परतून ह्यो इश्यू येयलो तर आनीक 10 वर्सांनी आमकां हो इश्यू नाका तो आमी गोवोरमेंटा कडेन इतलेंच मागता की आमकां एक पार्ट मार्क करून दिया बाबा हो झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स हो बफर झोन हो आनी काबार करा न्हू म्हाका एक सांग फर्स्ट टायम बोंडवेल लेकाचो विशय केन्ना आयल्लो आनी कित्याक लागून आयल्लो पळय तेन्ना न्हू इन 16 तो तेच्या पयलीं कोण ना कोण झगडटाले देव इश्यू इज गोईंग ऑन पूण आय गॉट इनवॉल्ड इन 16 कितें जालें थिंगा झाडां कातरूंक लागले कोण झाडां कातरूंक लागले म्हणून थिंगा FIR जाली आनी मागीर आमी गांवकारांनी एक मिटींग गेल्ली मागीर आतूर आनी आमी मागीर ते हायकोर्टान घातलें आनी हायकोर्टान आमी रिलॅक्स जाल्ले कित्याक आमकां इंटिरियम 200 मिटर्स दिलेली तेणी एक टास्क फोर्स केलोलो तो बेस्ड ऑन देम 200 मिटर जाल्ले त्या पासून 10 वर्सां कांय जावंक ना ते आतां रोखडे ते इंटिरियम मेवता थिंगा एक लायसन दिलें आयज कोण थिंगा बोरवेल मारतालो हिंगाच लागींच इट इज कमींग इन झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स ते बोरवेल मारतालो आयजूच खबर ही मागीर हेणें म्हाका फोन मारलो तेंच्या थिंगाच तें तेका वचोन आमी WRDक मारलो वेटलँडांक मारले पुलिसांक हाडले आनी ती बंद केली आमी कितें म्हणटा आमकां तेंका त्रास करूंक नाका कोणें प्रॉपर्टी घेतल्या कितें आमकां एक पाट सांगा बाबा हो झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स तुमचो हो बफर झोन आनी एक मार्क करून फायनल एक लायन काडून दिया आमकां सो इट इज ओवर ऑफ द स्टोरी तेणी इन्वेस्ट केले आसतले न्हू कितें आहा तें काय तो कोण इन्वेस्ट करता तेकाय खबर नासता दिसता म्हाका आयला कितें म्हूण कायदे चेंज जायत रावले सद्या TCP अभेन्सान दवरलेले आसा TCP अभेन्सान दवरला पूण हें आतां टेम्पररी सगळें आमकां परमनंट सोल्युशन अबेन्स इज नॉट कॅन्सलेशन अबेन्स इज जस्ट अबेन्स म्हणजे रायट नाव यू कॅन नॉट डू यू नेवर नो इन फ्युचर यू मे बी एबल टू because we don't want such thing to be repeated hence we want the government to sort this issue we last weekend meeting we already CM ची wetland he is the chairman but suddenly it got cancelled but now we are hoping to have this meeting in this week and once that meeting is there we have put our demands to the government saying that resurvey the area of zone of influence entire zone of influence and tell people baba what zone of influence आणि what आमचो नेचर जो हा प्रोटेक्ट जातलो ओके सो दिस इन द एंटायर एपिसोड नाव आमी एक्चुअली असो विचार केल्लो की अशे लोकांक मेळटले जे हांगा पयलीं न्हांवपा बी येताले पूण ते टेरेन पयत जाले आनी ते मातशे जाणटे आशिल्ल्या कारणान तांचें वय मातशें चड आशिल्ल्या कारणान ते हांगा येवंक पावूना सो आमी तांकांच वचून मेळटले वील मीट देम ऑन द वे न्ही थंयच मेळटले सो फॉर दोज जेंच्या खातीर बोंडवेल लेक हें नवीन प्रकरण तांच्या खातीर हांगा तुमकां हेजें लोकेशन सांगता श्यामाप्रसाद मुखर्जीचे स्टेडियमाच्या फाटल्यान आनी हेजे युनिवर्सिटीच्या फाटल्यान हे सायडीच्यान हे मोदें आहा न्हू आनी हे सायडीच्यान आमकां वयल्यान पळोवपाक मेळटा वयर उबे रावन खंयच्यान पळोवपाक होय होय थिंगा आतां तो हायस्ट पॉयंट आहा न्हू थिंगासान दिसता सकयल सगळें सबंद हय दिसता सकयल दिसता वयर तो हायट थिंगा आतां आयज आमी ती बोरवेल मारल्या न्हू इट इज ऑन द हायट so you can see Bondwal that corner can be seen there okay this also can be developed into good tourism spot ne jar develop kela la te lokak te जाय no if people are interested people want to do something but let it protect first only protect kara magi tourism koriya mair poya okay so we will go now and meet those people जशें आमी तुमकां सांगिल्लें बोंडवेल लेकाचेर म्हणजे बोंडवेल तळ्याचेर पावल्या उपरांत आमकां कळ्ळें की खुबशे जाण थंय येवन न्हाताले बिताले सो तांचे मदले एकटे आसा गणेश सुडणकर तुमी पयलीं बोंडवेला वचून आमी भुरगे आसतना आमी हांगासर आमच्या आफ्टर स्कूल आफ्टर वॅकेशन ड्युरींग वॅकेशन आमी थंय आमी वताले बोंडवेला आनी सगळे मौज मजा आमी करताले आनी कितें आसलें मागीर थंयसर ते न्हाल्या नंतर
हांगासर पळय शेतां आसलीं हांगासर हां वांयगण आसलें ह्या बोंडवालाचें उदक वांयगणाक वतालें हां आनी वांयगण आमचे 4 खांब्यांनी सुद्दां आमचे पिकताले ओके हांगच्यान 4 खांबे म्हणचे हय म्हणजे जवळ जवळ हांगच्यान पळोवंक वचत जाल्यार एक 2-4 किलोमिटर एरिया जाली न्ही जवळ जवळ 2-3 किलोमिटर 2-3 किलोमिटर सबंद वताले हय. आनी लोक ते पीक काडटाले आनी लोक धादोशी आसले त्या शिवाय थंयसर रोंपे लायताले मिरसांगाचे रोंपे लायताले कांदे पिकयताले वेरियस पीक हे काडटाले आपआपल्या हाचे प्रमाणे काळंगां रोयताले आनी लोक खावन जेवन सुखी आसले थंयसर इतलें हें आसलें आमकां म्हणजे तें उदक आमकां इतलें बरें आसलें इट वॉज व्हेरी व्हेरी प्युअर उदक हय ते पावसांनी हें जातालें आनी पावसान झरे तें आशिल्ले भरता दिसता हय हे तळे गेले जाल्यार हे तिनूय भशेन तो दर्या हे आसा दोंगर आसा हय आनी एके सायडीक हो बांद घातला हां बाय पोर्तुगीज हय कित्याक आनी ते सगळें उदक ते आडयल्लें जेन्ना हेका सरकाराक कळ्ळें की थंयसर त्या सरकाराक की हांगासर पीक जातली लोकांचें वेलफेअर जातलें तेन्ना ते तळ्याचें तशें हें केलें सो ते उदक वापरपाक स्टार्ट कोणच्यानसून ताका पायप घातला ओके ब्रॉन्झ काय कितें पितूळचें दिसता म्हाका हां आनी ते लांबचे थंय आसा पोर्तुगीज टायमार पोर्तुगीज टायमार आतां हे मेजून गेले जाल्यार 126 वर्सां जाले आसतील तर जावं येता 1900चो रिकॉर्ड मेळटा आनी 1910 तो बांद बांदलो म्हणे तुमी 10 वर्सां नंतर आनी हे लोकांनी बांदलेले तळे कोल्हापूर हय सो तुमी ल्हानपणांत थंय पेंवपा बी वताले हय पेंवपाक वताले चड खोल आसा ती काय बरें खोल आहा ते आनी त्या शिवाय मागीर ते तळे ते मे म्हयन्यान ते सुकयताले आनी सुकून थंयच्या वयल्यान ते शेत थंय रोयताले थंय शेत रोयताले हय आनी जून जुलय पर्यंत मागीर ते लिवताले आनी मागीर परते भरताले ते दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु अमृत जैसा इसका स्वाद ये है पौष्टिकता का प्रसाद कण कण में पंचामृता रग रग में पंचामृता तन मन में पंचामृता देश भर में पंचामृता घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु शुद्ध भी स्वाद भी सेहत भी पंचामृता खाओ हेल्थी जियो ओके सो एक इकोसिस्टम अशी आशिल्ली आहे कित्याक तांचे कडल्यान कळ्ळें तेजे वयल्यान सांगतात थंय जे लोक टेनंटेड आसा ते पयलीं थंय शेत रोयताले आनी एप्रील मेन ते शेत रोवन जालें की मागीर उदक भरप म्हणसर परत शेत रोयताले सो परत ते नेचर आनी मनीस रावताले पूण आतां सद्या तें उदक भरून राविल्ल्या कारणान हय आतां ते मानगी थंय जाल्ले आसा भितर ते मानगी जाले आनी तेका लोक ते ना वचना आतां आतां कोण रिस्क घेयना ना कित्याक सांगूं येना न्ही केन्ना कितें जाय शेतां रोवप बंद केली आनी शेतां बंद जालें कित्याक हांगासर ते लोक आतां गेलो लंडन ओके सो आनी सरकारानूय हेजेर लक्ष घालूंक ना इरिगेशन सरकार म्हणटा कितें आमचे गोंय म्हणटा आमचे कितें सेल्फ आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण म्हणटा गोंय आमचें जर गोंय जर आमचें आहा स्वयंपूर्ण जर आसा जाल्यार सरकाराची खरी ही गरज आसा ही शेतां ही रोवपाची जबाबदारी पडटा हय शेतां रोवपाची हय आनी ते जर जायत जाल्यार कितें तरी उत्पन्न जातलें लोक धादोशी आसलो लोक सो लोकांनी फुडें सरचें म्हणटा सरकारान लोकांक फुडें काडचें करपा जावं गव्हर्मेंट इज फॉर द पीपल ओके हे जावं जाय न्ही हे सगळें ना जाल्यार खंय येतलें आमी उत्पन्न आमकां हे आमी ओके आतां आनी एक आसा दिसता ते तुमच्या बरोबर तेन्ना येताले तांकां मेळुया तेवटेन घर आसा दिसता ते तांचें आसा घर कितें नांव कितें तांचें रामा हडकोणकार रामा हडकोणकर ओके वचून मेळुया तांकां या. तेंचेय कडेन उलयतले सो आमी मेळटले रामा हडकोणकर हांकां सद्या आसा आमी सांताक्रूज आनी हांगच्यानूच तांकां मेळपा खातीर रामा हडोणकरा कडेन आमी जेन्ना उलयले तेन्ना पोन्न्यो यादी ताज्यो जाल्यो उदकांतल्यान चावी कशी फिरोवप हें ताणें प्रात्यक्षीक करून दाखयलें अशी तिका पळय हां भितर अशी चाय हाडली हां अशी चाई आनी तेका हे हाडलो वाव हां वाल आनी तेका मोठो भितर हे हा हां तुला गारान सांग भितरल्यान म्हणटा चारचे सगळीं ना गार किंवा
बोंडवेल तळ्या कुशीक रावपी कुटुंबांनी हे तळें कितलेशींच वर्सां सांबाळून दवरलां. मार्च एप्रील म्हयन्यान ह्या तळ्याक ते शेत करताले, पूण आतां सरकारान घातिल्ल्या निर्बंधांक लागून तांकां तें करपाक मेळना.